टेक्स्ट बुकां मेळूंक ना म्हाका अशें म्हणून बोवाळ कितें एक्झॅक्ट कितें आहा आनी तुमी ते हिस्ट्री बूक नवें येयला ते आतां अवेलेबल जातले आणि गोवा बोर्ड न्ही 9वी ते 12वी पर्यंत सगळी पुस्तकां दितात आणि ही सगळी बुकां ही फ्री ऑफ कॉस्ट नाही, ही चार्ज असता आणि सगळे आमी बुक सेलरांकडे दवरलेली आसा. आमची न्ही बुकां ऑलरेडी मे महिन्यात किंवा एप्रील मे महिन्याच्यान आमी डिस्ट्रीब्यूट करपाक सुरू केल्लें. एकूच हे आमचें एक पुस्तक उरलां जें 11वीचें हिस्ट्रीचें पुस्तक, एन्शियंट हिस्ट्री आनी मिडायवल म्हणून. पूण तें आज मार्केटान आयलां आणि तातूंत आमी कंप्लीट म्हणजे हिस्ट्री, गोंयची हिस्ट्री न्ही 2 चॅप्टर ताचेर कंप्लीट घातल्या. तातूंत कुंकळ्ळी रिवोल्ट आसा, मागीर पिंटोज रिवोल्ट आसा, राणेज रिवोल्ट आसा, मागीर मातियस तो महालेतो रिफॉर्म आसा. हे पयलीं नाशिल्लें आनी थोडीशी कॉन्ट्रोवर्सी, थोडे पयलीं कॉन्टेंट आसलें. आतां बरे एक्सपर्ट्स घेवन आमी तें पुस्तक काडलेलें आसा 11वेचें. फुडल्या वर्सान 9थाकय ताचेंच कंटिन्यू जातलें, एक ल्हानसो चॅप्टर. पूण 11वेंत मात्र आमी हेजे डिटेल्स घातला, तेजे कुंकळ्ळी रिवोल्टाचे कंप्लीट डिटेल घातला आनी ते मार्केटान आयच्यान सुरू जातलें. आनी बाकी खंयचीच आमची बुकां अशी शॉर्ट ना आसा. 9 to 12 आमची सगळी पुस्तकां आसा. हय, आतां सद्या आमची सप्लिमेंटरी एग्जाम चालू आसा 12वीची, जी आज सोंपता आनी ताजो रिजल्ट एक सोमार पर्यंत रिजल्ट जातलो. सप्लिमेंटरी सोमार पर्यंत रिजल्ट जातलो. आमी डायरेक्टर हायर एज्युकेशनाकय रिक्वेस्ट केला की हांगा जे भुरगे थोडे पास जाता तांकां एडमिशन दिवचें म्हणून. आनी 20 तारखेच्यान आमची 10वेची एग्जाम सुरू जातली सप्लिमेंटरी. ताजो रिजल्ट जवळ जवळ पहिल्या वीक ऑफ जुलयत जातलो आनी तांकांय एडमिशन हायर सेकंडरीक मेळटलें हेची आमी काळजी घेतली. ना, 9 to 12 ही बुकां कॉस्ट आसा, म्हणजे प्रायज आसा बुकां आनी ती सगळी कंट्रोल बोर्ड पळयता. बोर्डान अशें इट इज नॉट अ प्रॉफीट मेकींग बोर्डाक कांयच ना, इट इज नेक टू नेक, म्हणजे ताजे प्रायस कंट्रोल सगळे बोर्ड पळयता. ही सगळी भुरग्यां मार्केटान आसा. ना, पयलीं न्ही कुंकळ्ळी रिवोल्टाक व्हडलीशी हे दिवकूच नाशिल्ली, म्हणजे तो टॉपीक ल्हानशी एक 2-3 सेंटन्सां अशी येतली. आत्तां आमी ताजेर न्ही कंप्लीट रिसर्च केला, म्हणजे डॉक्टर मेंडीस म्हणून आसा, सुशिला मेंडीस, ती एक आनीकय युनिवर्सिटीचो प्रोफेसर्स आसा, हांचेनी कंप्लीट रिसर्च करून जी एक्च्युअल फॅक्च्युअल पोजिशन आसा न्ही ती घातलेली आसा आनी 2 स्वतंत्र ताचेर हें आसा. म्हणजे हे खूब पयलींचें अशें, ताचेर एक संबंद गोंयकारांक ताचें कळपाक जाय. थँक्यू.